पळयता की सड्यार सार्वजनीक गणपती नासलो पण पुर्वजांचो ह्या गणपती पावले न्हू काय मागीर 14 दिसाक 15 दिसाक एक प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे एक फोटो पुजताले आनी तो फोटो 14 दिसाक 15 दिसाक ही जुनी परंपरा म्हणजे जुन्या वाट्यानूच येतालो ही तेन्ना घरां चड नासली न्हू ही निश्चित घरां आसलेली आनी हे तेन्नाचे मेन म्हणजे महाजन कशे 11 जाण का 12 जाणचे वैशिष्ट्य असे आसले की प्रत्येक हेच्या कडसून कितें रांगोळी करीत हे करीत थंयसूनच ती आतां येता आनी त्या हेच्या प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे आतां ह्या जागेक आतां थंयसून येयल्या उपरांत जी 2-4 घरां कॅथलिकांची आहा ती सुद्दां सद्द भावनेन हांगासर हे देवाची हे करता मान दिता तसोच हो मेन मान आहा पळय थंय देव रावता आनी मागीर 12-1 जातकीर तेजी सांगता जाता आनी ही परंपरा अशीच चालू आहा आनी हेच्या फुडें ही अशीच तेन्नाच उरतली मुठी पुजा हे करूंक ना जाणट्यांनी इतलेंच आनी हो जो हें आसा पळय तो लोकांक सार्वजनीक गणपतीचो पयलीं पासून हें आसा तो पावता इतलेंच फुडें लक्ष्मण टेम्पल आसा सड्याचेर तेचे जे 15 दिसाचो गणपती आसा हो वर्सान वर्स 15 दिसांनीच जाता आनी हे गणपतीक ऑलमोस्ट 100 वर्सांची परंपरा आसा आनी हे जे आतां जी आमची मिरवणूक जाता ती वॉर्ड नंबर 3 आसा पळय आनी 2 आनी 3 ह्या वॉर्डांतल्यान जाता ही म्हणल्यार पयलीं आमची टायमा सुरू जाल्ली आसा तेन्नाच्यानी ह्या वॉर्डांत सुरू जाता तशेंच आतां तूं आतां पळयना आसतलें आतां हांगा मुस्लीम आसा मागीर आमचे क्रिश्चन धर्म आसा आमचे हे सगळे त्या देवाचें आमचें दर्शन घेवन नाल आनी मागीर हार मागीर हे पंचखाद्य हे हाडून आमच्या देवाक हाडून दिवन ताचो सन्मान करता म्हणजे सगळ्यांच्या भायर भायर गणपती आमचे आनी वर्सा वर्सा अशें जाता 15 दीस सेवा आमची जाल्लेली आसा आनी आतां मंदिरान वचून भजन जातलें भोवळी जातली आनी आरती आनी मागीर तीर्थ प्रसाद ती येता मागीर आमची सांगता जाता आनी ती जी आमची फोटो आसा गणपतीचो तो काडून आमी परत आमच्या देवाऱ्यांत दिता ही आमची वर्साची परंपरा गणपती कडेन एक आंगण गेल्या नवस गेल्या ती म्हाजी पुरी जाल्या पुरो म्हणून हांव देवा कडेन मागता कळ्ळें आनी गणपती म्हाजी पुरी करतलो म्हणून हांव जाणा कित्याक सांग आमची परंपरा म्हाजो सासूबाय मरून गेली ती देवाची गोटी भरताली सदांच आनी तेणी म्हाका सांगलें सदांच गोटी भर म्हणून ती हांवें देवा गोटी भरली आनी हांव पळय कितें चिंतता पळय तें म्हाजें सक्सेसफूल जालां पुरो देवा गणपती फुडें कितें दिवंक जाय पळय तें हांव दितली हांव ना म्हाजे भुरगे येयलेले ओके बरें देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक